आमी ग्लोबल कोंकणी फोरम रोमी लिपीक मान दिवपाक आनी तिचो जागो दिवपाक वावुरतात। आमी फक्त मान आनी जागो दिल्या उपकारना रोमी लिपींतल्यान कितलींशींच नेमाणी येता, गुलाब येतात, दर म्हयन्याची रोटी येता, साताड्याक एक पावटी गावराड्याचो इश्ट येता आनी ऑनलायन फुडारी येता। हे लोकांनी ही नेमाणी वाचपाची गरज आसा आनी तशें करतले जाल्यार ती भास तिगून उरतली आनी भुरग्यांकूय ती बऱ्याक पडटली आनी भुरगीं ते भाशेंतल्यान ल्हानाची ओड जातली आनी हो वावर कोणें करपाचो तो आवय बापायचेर दल्लोलो आसा, आमी कोंकणी मनशांचेर दल्लोलो आसा। तांणी हो वावर फुडें व्हरपाक जाय आनी तांणी हे नेमाड्याक आपणाचो तेंको दिवंक जाय, भरभणी करपाक जाय, जाल्यारूच ही भास रोमी लिपींतल्यान फुडें वयतली, टिकून उरतली अशें आमचें म्हणप आसा। नासीक बाब कितें म्हणून जो वावर आमचे ग्लोबल कोंकणी फोरम आमी 2 वर्सां फाटीं हें झाड लायलेलें आसा आनी ह्या झाडाचें मुळां आमची जी कमिटी आसा ती सगळी कमिटी आमची ह्या झाडाची पाळा जावन आसा। आयज फोंडेच्या गांवांत आमी एक फांटो उद्घाटन केलां ह्या फाट्याचें आनी हितून आमकां दिसून येयला की फोंडेच्या गांवच्या भाव भयणांनी आमकां पुरेपूर जावो ते भाशेन तेंको दिता म्हणून सांगलां। आमच्या फोंडे गांवच्या पाटीकारांनूय सांगलेलें आसा, लोकांकूय सांगलेलें आसा की तेंच्यांनी सगल्यांनी बरो तेंको दिवचो आनी हो आमचो भाव फुडें वचचो म्हणून। थँक्यू। हे 4 पेपर आहा ते वाराड्याचो इश्ट, फुडारी आनी गुलाब आनी 2 म्हयन्याची रोटी, तुमी हे कशें प्रमोट करतले? ह्या थोडेंच उरलें आतां। इन द UK म्हाका दिसता आमचे जायते गोंयचे भाव भयण आसा, तशेंच भुरगीं आसात। सो एक म्हजो एक्सटेन्सीव नेटवर्क उजार करून म्हणल्यार सोशल मिडिया आनी तशेंच म्हजे कडेन वळखीचे लोक आसा तांकां हांव जाता तितलें हें वाचपाक प्रमोट करतली, तशेंच ती कॉपी घेवपाक आनी सबस्क्रायब करपाक, कित्याक सबस्क्रायब केल्यार तुका उगडास येता आनी तशेंच तुका तें एवरी मंथ येता तेन्ना तुका तें वाचून तें तुज्या भुरग्यांकूय सांगूंक बऱ्याक पडटा। तूं तियात्रीस्ट पळय, सो तियात्रिस्टांक तूं कितें दुसऱ्या आर्टिस्टांक तूं कितें सांगूंक सोदता हे 4 नेमाणी जे आसात? तियात्रीस्ट म्हणून आतां कोंकणी जी भास आमी बरयताय वाचताय ती रोमी लिपीन वाचताय आनी जेन्ना आमकां एवॉर्ड मेळटा तेन्ना आमकां ती ट्रान्सलेट करची पडटा देवनागरी। सो तें जावपाक पावना, ती रोमी लिपीच उरपाक जाय आनी ती पयली आवयन बापायन आपल्या भुरग्यां कडेन उलोवपाची आनी ती वेव्हारान घालपाची। हांव म्हणजे हे जे फुडारी आहा, वाराड्यांचो इश्ट आहा, 2 म्हयन्याची रोटी आहा आनी गुलाब आहा, तर तुमी कसो प्रमोट करतले? आतां थोडेच उरल्या म्हाका दिसता, हेजेर तुजें म्हणणें कितें? आमी तियात्रीस्ट म्हणटकूच आमच्या कांतरांनी आमी तेंचो वावर आहा तो सांगपाक जाता बाबा हो फुडारी हो एक बऱ्यांतलें बरो पुस्तक, खरेंच तेजेर जायती बरी आर्टिकल्स बरोवन येता। तेच भशेन गुलाबूय जर सगळ्याच आवडीचो नाजाल्यार आमी थोडेशे गुलाब घेवन दिवपाचे दुसऱ्यांक वाचोवपाचे। हांव जाल्यार म्हजें वातावरण पळय कोण आहा 2-3 भुरग्यांक तांकां तें वाचपाक दिता आनी इतलेंच न्हू, हे दिसांनी सर एकदम बरो वावर केलो तो सगळीं इस्कॉलांनी रोमी लिपीन वाचप हे स्पर्धा केल्या जायती इस्कॉलांनी। हे वरवीं न्हू भुरगीं इतली उत्सूक जाली ती वाचपाक करपाक आनी इतली बरी तरेन तेणी वाचप केली न्हू, ती आनिकूय तसली स्पर्धा तुमी करून हाडाय म्हणून आमकां सांगपाक लागले आनी तितून सर आमी हे पुस्तकांची नांवां ते सगळें तांकां इंट्रोड्यूस केलो आनी तांकां दाखोवन केलो बाबा हे फुडें आतां तुमी हेवूय पुस्तक वाचून दाखोवपाचें।